तो ओल्ड गोवाचो विशय जाल्लो पळय फाटल्या दिसांनी बंगल्याचो ते कितें जालां तो फुडें? बाबा रे, हांव आमदार जावच्या 5 वर्सां पयलीं तो बंगलो रेडी आसलेलो. तो पयलीं रेडी जाल्लो. तो आतां कशें आतां सबज्युडिश आहा, ताका आमी कांय करूं शकना. पण एकूच लक्षांत घेवन चला, तो मोडलो जाल्यार फक्त राजेश फळदेसाय मोडटलो. आनी म्हाजो तो दुसरे तरेन म्हाजो पर्याय म्हणून चालू आसा. ते आतां कितें उलोवन दाखयना, कारण ते कोर्टान आसा, ताका लागून हांव चड उलयना. पूण मोडलो जाल्यार राजेश फळदेसाय आनी BJP सरकारच मोडटलो. आनी हे तुमकां जितले म्हणजे थोडे दीस रावा तुमकां कळोन येतलें. बाकीचे कोण हेंचे कडेन 5 पयशांची कामां जायना, कांय ना बेश्टे बॉब मारपाचे, लोकांनी भडकून घालपाचे. जे आयज पळय BJP सरकार आमचो डेव्हलपमेंट करता, ओल्ड गोवा हें उलयना ते, ओल्ड गोवाच्या बंगल्याचेर उलयना. बंगल्याचें परमिशन कोणी दिल्लें? कशें आसता, नाक दामल्यार तोंड ओपन जातलें म्हणून उलयना. परमिशन कोणी दिल्लें तें पयलीं पळया. आनी हांव आमदार जावच्या 5 वर्सां पयलीं तो रेडी आहा आनी आयज तो कोर्टान आसा. ताका लागून आमी चड तेजेर भाशा करप सारकें जायना. ओल्ड गोवा जेन्ना आमी एक्सपोजिशन केलें, 400 कोटी मोडले आमच्या सरकारान आनी नंबर 1 जालें, आख्खे वर्ल्डभर गाजलें. हेजेर कोण तें उलयना. बरें जालें अशें म्हूण कोण चडशे उलयना. आख्खे वर्ल्ड म्हणटा नंबर 1 जालें. इतले आमच्या गोंयचे साहेबाचे जे लोक, 1 कोटींनी लोक येवन थंय दर्शन गेले. 85 लॅक्स लोक येवन गेले, करोडभर लोक येवन गेले. हे कोण उलयना. इतले बरें सुंदर जालें. पुलीस डिपार्टमेंटान कितें बरें काम केलें. मुख्यमंत्री सातत्यान थंय मिटींग घेयत आसलेले, आमी सातत्यान थंय पळयताले. एक कचरो असो एक बारीक सुद्दां कितें पडोंक दिलें ना कागदाचें सुद्दां. पण म्हणून त्या बंगल्याच्या विशयाक आमी चड उलयनाका. बंगल्याचो राजेश फळदेसाय मोडून तुका दाखयतलो तो दाखयतलो. केन्ना मोडटलो?